बऱ्यात देवाचे उतार आता सगळी घट मनशा आयल्यान बरे काम करना आयल्यान थँक्यू. देवाचे उतार मुझ्या जिवितान देवाचे उतार मुझ्या जिवितान कार्य करच्या खातीर म्हाका ती उतरां मुनचे एकदम गरजेचे. म्हाका ती उतरां मुनचे एकदम गरजेचे. या उतरांत आसली देवाची क्रियाशील पावर पदवी, देवाची क्रियाशील पदवी या उतराद्वारे ऍक्टिवेट जाता आणि कार्य करूंक सुरू जाता. ही उतरां म्हाका भावार्थान सांगची गरजेचे. मुल्लार देवाचे उतार पदवीन भरले उतार ते उतार कार्य करूंक मनशांनी ती उतरां आपल्या तोंडांतून उलोवचे, आपल्या तोंडांतून म्हणचे गरजेचे. प्रेज गॉड. काले बरयलां God's word to be effective. Okay? God's word to be effective, men should speak it. And now that creative power will come forth. Performing that which was or which is spoken in faith. So God's word is not void of power, but people are void of speaking the word. मुलार काय सांगताय, देवाचे उतार पदवेन भरलेला असा पण कार्य करना. मुलार देवाच्या उतरान पदवी असा पण त्रास काय असा, मनीस देवाचे उतार म्हणिना. परतेन देवाच्या उतरांत असा पदवी, या कॅमेरांत असा पदवी शूटिंग करचे, पण या कॅमेराक पावराची गरज असा. तो केदा मुझे स्विच ऑन जायना या कॅमेरा कांयच कामाचो नाही. तशेंच देवाच्या उतरान पदवी असा पण ती पदवी कार्य करचे खातीर मनशान ते उतार कान घेवंक असा, काळजान घालूंक असा आणि आपल्या तोंडांतून उलोवंक गरजेचे.
तो उलेले तक्षण भावार्थान ते देवाचे उतार तेजे जिवितान कार्य करता. प्रेज द लॉर्ड. तर आता आमकां ही समजून मेळ्ळ्या उपरांत सगळ्यांचे की चड उतरां कोणाची उलयतात, उलोवंक जाय देवाची. आणि देवाची उतरां उलयता आसतना आमकां खात्री आसा की ना, कित्याक हे सिस्टम सांगता कितल्यान देवाची उतरां बायबलांतली काणयोन म्हणटा, भावार्थान म्हणटा, नियाळ करता, चिंता आणि म्हणटा, ते म्हणूनले उतार आता वचून कार्यशील करता. पण तेंच उतार बायबलांत आसा ते उतार म्हजे जिवितान कार्य करूंक आसा ना. केदो मुसेर खंयचोय मनीस ते देवाचे उतार काणयोन म्हणना तेदो मुसेर कार्य जावंक साध्य ना. हालेलुया. थँक्यू जीसस. खंय आल्ली आमी? हालेलुया. अशेंच जाता न्ही आमचें मन. हांगा धांवता, थंय धांवता, थंय धांवता, हांगा धांवता, पण तोंडान दोन काले येवंक जाय देवाची उतरां. आता हे प्रिंसिपल समजले उपरांत दीस आनी रात हांव ह्या प्रिंसिपलाच्या फाटल्यान धांवता. म्हजें जिवीत बदली जावंक आसा, 100% बदली जाता. आता म्हाका सांग, ह्या बायबलान एक जागो तरी आसा काही मिलाग्री जाले पण खंयचेय कुडीन उतरां सांगिनासतना एककी मिराकल जाला म्हाका सांग. देवान सृष्टी केली तेदाय तेणे उतरां म्हणलें आनी त्या उतरान सगळे आमकां दिसता ते सगळे आयले. करेक्ट. जेजून कोणाक हिलिंग केले, तोंड बंद केले, उतरां सांगून केले. पहिलेचे मिराकल प्रॉफिट्सांनी केले, उतरां सांगून केले. अपोस्तलांनी मिराकल केली, त्यांनी उतरां सांगून केली. तशेंच आमी उतरां सांगतना आमच्याय जिवितान जेजूच्या पवित्र आत्म्याद्वारे व्हडले व्हडले हिलिंग जाता. तर आता म्हाका हे प्रश्न विचारूंक जाय. एकलो मनीस मागणे मुस्तू करता पण तेतून देवाचे उतार ना. दुसरो मनीस देवाचे उतार काणयोन म्हणटा. कोणाच्या जिवितान मिलाग्री जावंक आसा? जेजून तेज्या शिष्यांक सांगलें, वसा आनी सगळ्यांकी मागणें शिकया. हा हा काले सांगला वचून गुड न्यूज सांगा. गुड न्यूज कित्याक सांगा? ह्या उतरांत आसा पदवी, पण हे पदवी भरले उतार काम करिना. केदो मुसेर करिना? केदो मुसेर हांव लोकांक शिकयना की हे उतार तुका आतां दिला, हे देवाचे उतार मुजे न्ही, हेंच देवाचे उतार काणगे आनी हेंच देवाचे उतार तूं म्हण. एक उदाहरण दिता. एकलो भाव आपले जागो विकूंक आशेता. जाता की ना अशें? तेचे जिवितान रीण आसा. तो सांगता म्हाका कोणाचें रीण दवरूंक ना, हांव सगळ्यांचें रीण फारी करता, म्हजो जागो विकता, पयशे मेळ्ळे तेतून हांव फारी करता. बरें बूध आसा जाल्यार वायट बूध, बरी बूध. आतां तो मागता, जेजू म्हाका एक बरो मनीस धाड, म्हजे
प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी जागो जाग्या खातीर एक बरो मनीस धाड. 6 महिने करता 1 वर्ष करता मनीस येना. आता तोच मनीस देवाच्या उतरान कसो मागता पळय. जेजू तुवें सांगलाय मार्क 11:24 तुझ्या काळजांची तुझी आशा आसा ती तू मागणे कर आणि तुवें कितें मागणे केले ते पहिले विश्वास करते तुका मेळला आणि मागीर ते तुका मेळटले. करेक्ट. आता ह्या मनशाचे डिझायर केला आसा म्हजी आस्त हांवें इकली पयशे म्हाका मेळटा हांव ही पयशे कोणाक दिवंक आसा तेका दिता. करेक्ट. आता ह्यो मागता गेले जेजू एकलो मनीस म्हाका धाड कोण म्हजी आस्त परचेस करूंक आसा. करेक्ट. आता तेतून काय बरयलां मार्क 11:24 तू खंयची आशा करताय तू खंयची आशा करताय ते तू माग. तर जेजू तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हाका डोंगराक उलोवंक जाता. करेक्ट. करेक्ट. तर जेजू ही आस्त कोण काणग्यांचेर आसा त्या मनशा कडेन हांव उलयतां जेजूच्या नांवान. जेजू तुवें ताका भरपूर मापान आशिर्वाद दिलाय आणि तशेंच हांव तुका आर्गां दिता ह्यो म्हजो जागो इकलो आणि हे जागो आतां कोणें काण गेला तेजे जिवितान बरेपण हाडला आणि तशेंच म्हाका मेळिल्ले पयशे कोणाक दिवंक आहले तांकां सगळ्यांकी हांव दिला हांव तुका आर्गां दिता. आता हे सेकंड प्रेयर देवाच्या उतरा प्रमाणे काले म्हज्या प्रमाणे. पहिले म्हज्या प्रमाणे. सेकंड तर बायबलान बरयला देवाच्या उतरा प्रमाणे कोण कुडींत आसलो मनीस उलयता ती उतरां जातात क्रिएटिव्ह उतरां पॉवरफुल उतरां ते तुझे कार्य करता. म्हणून म्हाका कोणी सांगतात न्ही म्हाका आज ती विकूंक जाय हांव सांगता प्लीज अशें प्रे करा जेजू धाड कोणाक ये ना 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 ना. जेजू ह्यो जागो तुवें म्हाका दिलाय ह्यो जागो कोणाक तुवें फावो करताय ताका तुवें इतल्या भरपूर मापान आशिर्वाद केलाय तो म्हजे कडेन डील करतना एकच चेक दिता आनी काबार करता. डू इट फास्ट. हालेलुया हालेलुया. आता प्रॉब्लेम काय झाले एक क्लिक कंतले एक क्लिक JCILM कोंकणी JCILM इंग्लिश